ट्रॅक्टर न्यू हाडलो गार्बेजचो, फाटल्या दिसांनी 4 महिन्या पयलीं आनी एक हाडलेलो. सो जे आज ओल्ड आसात पळय गाडयो, तेंचे पासिंग, तेंचे मेंटेनन्स कशा तरेन पळयता? एक विशय जालो. दुसरो विशय आमी पळयलो की जशे गार्बेजीचो सुटावो म्हापसा वाठारांत जायना, कशा प्रायोरिटीचेर हो सुटावो जावपाक करतले? म्हाका एक कितें आसा, लोकां मदें जर शिस्त येयली जाल्यार आपोआप हेचेर सुटावो जातलो. कारण लोकांक आमी खूब अवेरनेस करून सुद्दां लोक हाडून ते गार्बेज डंप करतात कळ्ळें. आनी आमच्या म्हापशा बद्दल जर सांगलें जाल्यार म्हापशा आमी कलेक्शन पॉयंट आसा आमचो. आमी डोर टू डोर मनीस धाडटा कलेक्शन करपाक, तेंच्या कडेन दिवपाक जाय. पूण सरावंडींग जी विलेजीस आसा ते हाडून पातोळी सकाळी अर्ली इन द मॉर्निंग ते हाडून ती उडयता. आनी तेच्या खातीर ह्यो कचरो आमच्या कडेन खूब वाडलेलो आसा. बरं, आतां जो इतलो जोरान नेटान पावस पडलो आख्ख्या गोंयभर, म्हापसा वाठारांनी पळय इतले फ्लडींग जाले, ह्या हेचेर तुमी कशे तरेन पळयता? कितें सांगूंक सोदता लोकांक? म्हणजे रस्ते ब्लॉक जाले, उदक घरांनी पावले लोकांच्या, हेतून कोणाची मिस्टेक आसा, कोणाची चुकी आसा? खंय डिसिल्टिंग टायमार जावंक ना म्हापसा वाठारान? कोण तुमी कोणाक ब्लेम करता? लोक कित्याक थेट आरोप म्युन्सिपाल्टीचेर करता, म्युन्सिपाल्टीक ब्लेम करता, हितून कावन्सिलरांक हितून ब्लेम करता की रितसर कलेक्शन जायना, रितसर डिसिल्टिंग जायना. आनी आतां तोंडाचेर जेन्ना पावस पडलो तेन्ना म्हापसा म्युन्सिपाल्टी जागी जाली खंय डिसिल्टिंग करपा खातीर. कित्याक टेंडर जो काडटात, ऑर्डर तुमी कितें काडटात पळय ते 10 दीस आसतना काडटात. तुका सांगपाचें म्हणजे कितें, डिसिल्टिंग जे करूंक जाय आशिल्लें पळय ते 1 म्हयनो पयलीं करपाक जाय. मान्य करता, आमी डिसिल्टिंग केलें, स्टार्ट केला आनी हाफ सुमार जाल्लें आनी पावस ह्यो अचानक एक्सिडेंटली पयलीं पडलो. पावस सदांच आमकां फर्स्ट वीक ऑफ जुनान येता. हे 15 दीस आमकां मेळपाचें आमचें काम करपाक. तें काम करपाक आमकां टायम मेळोंक ना. आनी हे जे आमचे ड्रेनेज बी भरले, कितें व्हाळ भरले पळय, त्या कारणीभूत हे कितें म्हापसा म्युन्सिपाल्टी आसा जबाबदारीचेर? म्युन्सिपाल्टी आसा जबाबदारीचेर? म्युन्सिपाल्टी जबाबदार आसा हेचो अर्थ कितें, आमच्या कडसून ते लेट जालें न्हू, लेट जालें. मान्य करता, आमच्या स्टाफान ते स्पिडी करपाक जाय आसलें. तांकां खबर आसा बाबा ह्यो मनसून आसा पळय तो जुनान येता किंवा एंड ऑफ द मे येता, त्याच्या पयलीं तेंच्यांनी तयार करपाक जाय. येस. ऑर कावन्सिलर कॅनॉट डू लायक दॅट. कावन्सिलर सांगपाचें काम करता, बाबा करा रे करा म्हणून. आनी टेंडर बी म्हणटा पळय ते फ्लोट कावन्सिलर करिना, किंवा ते पेपर वर्क आसता पळय तो स्टाफान करपाक जाय. आमी इंजिनियर सेक्शन आसता पळय तेंच्यांनी करपाक जाय. पूण ते हॅव डन डिले. आनी म्हाजें एकूच अशें अपील आसा की टायम टू टायम तेंचो पेमेंट करपाक जाय. No contractor was ready to take this contract because of payment. So I have intermediate and I have told them I am the responsible for further payment. Even last year अगर payment आशिल्लो पळय तो 15 दिसा भितर तांकां दिलो, क्लियर केलो. तो पेमेंट आमी वर्साच्या वर्सा जर करिना जाल्यार खंयचे कॉन्ट्रॅक्टर आसतले? म्हणजे खंय ना खंय म्हापसा म्युन्सिपाल्टी ही फाटी उरल्या, स्लो जाल्या. नो पेमेंट आतां कसलें काम केलें न्हू, आमी कितें हाडटात, वस्तू हाडटा, कितें हाडटा ते पेमेंट करपाक जाय. पूण हेतून खंय तरी सामान्य मनीस सफर जाता. डेफिनेटली सामान्य मनीस सफर जाता. हां, लोकांक त्रास जाता. आमच्या हलगर्जीपणामुळे लोकांकूय त्रास जाता. सो हेच्या फुडें जावचें ना अशें हांव प्रयत्न करता. कळ्ळें?